Mă masca ta, care mă gerează în pieta, ta ce tăi au gieta. Zâmblele a tăpăs pe instantă, de eu vă rog, de smacta, vă rog, în parașeta. Gimitate, Gizu că, svecar cărce, vor te bat sau rasa, Cristau zanle am ce. Are asă, te-a să Gizu că, svecar cărul, păi ne vorbim tăcea calzantă, tăca, svatăt cărul, o e că apărâma e sus în brăbzălău, am să o șarme, adă să răi tot să răi. Jesu ce spărși aici de sa, pe ce ce vii tot să răi, adă ies să dus ca e nou, tot ce dara are mame să găi, pădăr răi pădăr răi să găi, praveș, doară la gându ai tot asa, te răbăgă ce nou, ame păine an păine, se cât păsile cădă să păsul, ame ia cuț. So
जमिनीची पदर प्रिन्स्टन डिसोजा आणि मदरन अनिता डिसोजा ते सगळे जे आसा त्यांचे बाळाले सर आसा त्यांचे नाव कितें मगर बापा आज दुखारंत रे तुझ्या पाठ
generează, trebuie să asigură care de undeva portul. E portul fiecare. लहानसं स्माईल त्याच्या तोंडात एक लहानसं आनंद दिसतो.
बाई काय आली पहिल्या कुंभकाराची पण शर्मिन त्याच्या काळजाची तयार आहे मस्त मेहनत काम केला दोतोरण्याचे क्लास शिकवसून मागणे शिकून देवाचे उतार वाचून कुमसा ईस्ट म्हणून घेतला शर्मिन या दिसात वरत्या आतूर आहे नसलो म्हाका लागला तो कल्चरात न्हिदों की ना तो सगळो जागो आसलो म्हाका लागता तशें ताका पळयतना दिसता सकाळीं हांव येताना तो एकदम भितर बसून आसलो हांवें चिंतलें कितें शर्मिन आज रेडी ना मागीर तो भायर येवन बसलो मागीर तो रेडी जालो सो हांव सो म्हाजे अध्याय 15:4 तुम्ही म्हजे ते एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटून रावतलें म्हाका आशिल्लें कशें आमी एकवटान या आयच्या दिसा प्रत्येक जाण तुका सांगचें जाल्यार कशें तुवें जेजू कडेन एकवटान रावचें तुवें आज कशी आतुरायत केले जेजूक सेवं ही सातुराय तुका खरी एक मिसाक तूं वेताना ती आतुराय तुका आसा ती आशा तुका आसा जाय तुज्या काळजांत आनी तशेंच तुका केदाळा अवकास मेळटा तेदाळा तुवें रिडींग करूंक मुखार सरूंक जाय आंतर भुरगो जावंक तुवें मुखार सरूंक जाय देवाचे उतार सदांय तुवें वाचूंक जाय मागणें तुवें सदांच करूंक जाय तुज्या वडिलांक तुवें खाल जावंक जाय तुज्या वडिलांक तुजी माय आनी तुजे मम्मी डॅडी प्रत्येक जावं आनी टिचरांक तुवें सदांच खाल जावं जियोंक जाय आनी कार्यालयाक मिस्टर विन्सीन सांगला भशेन ती फट न्ही हांवें शर्मिनाक काली सांगलें शर्मीन तुका खंयच्याचे खंयच्यान चड इंट्रस्ट तो म्हणलो म्हाका क्रिकेट खेळ सदां वाचून तूं म्हजे कडेन सड उलयना विचारल्यार एकदम तण भुरगो आनी हांवें उलयल्यार काली 4-5 विचारल्यार एक सातांनी दिवची पूण काल हांवें ताका विचारतना सटन म्हणलो क्रिकेट म्हाका पसंद आनी टिवी पळोवचे पसंद तर हांवें चिंतलें आतां क्रिकेट आनी टिवी हो मुखार काली जावन पावतलो भुरगो तेदळ हांवें ताका परतें विचारलें तूं काली जातलो एक व्हडलो जाल्या उपरांत आनी ताणें सटकन जाप दिली हांव पाद्र्याप जाता रियली जिनेंत आसा जाल्यार खंडीत जावन तुमी 50 वर्सां तुमच्या काजारी जिनेंत संपोवंक पावतल्यात तुमकां सहतारान बरें मागतां तशेंच पयलो कुंगार घेतिल्ल्या प्रविटा
शाल्वेन रिशोन आणि शानवेन हानी जेजूक परस या महिन्या भितर त्यांच्या काळजान सेवला. तुम्ही जेजूचो तुमचो जेजूक तुमचो खरं इस्स तुमच्या काळजात घेया आणि तो तुमकां सदांच बरी वाट देतलो. हांव तुमकां समेज सांगतो प्रत्येक जीवा शर्विनाक बरें मागता आणि तुमकां समजता चेस तुमकां. आमच्या हातात असेल वाईनाचं ग्लास एक निबर वकल धरया चेस करया गी उल्हास उल्हास अभिनंदन जाऊ तुझे मुकले जिनी नंदन शवेन चेस भलायकी कते वाईनाचं ग्लास मोठा करता
वेशभूषा वस्तुभूषा किती मोगाळ बाबा होतीस आमका हरी एकल्यान थोडं फावो केल्या आणि प्रत्येक शर्मिनाच्या जिवितांत पहिले पोवटी तुझ्या पदाचे जोड तुझ्या काळजान उड्या रुपी ताणें सेवला आणि आज तो संतोष आमचे संगी तो वांटो करता आसतना कसलें व्यस हांव ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर आणि आम्हा सर्वांचेर आणि हे संभ्रमाचे जेवण आतां सेवक आणि जाता आसतना आम्ही सगळ्या ह्या हातांचेर जेवणाचेर तुझे आशीर्वाद घालत हे जेवण तयार केल्याचेर आणि आम्हा सर्वांचेर आमच्या व्यासा प्रमाणे आम्ही तुझे मिसान मिसांवांत वांटो दीस जावं आणि उर्पेस्वा प्राणी सावन हे कान आमकां आदार घेवन दी आणि तशेंच आमच्या ह्या सर्व कुटुंबा स्पिरीत एक वच सदांच जिवाळ करून आणि पवित्रत्वेचे प्रतिपद प्रतिरूप सावन आमचे जिवीत मानून हाडप आमकां तो फावो कर आमी मागता त्या क्रिस्तांच्या सुनावरे फाद आमे बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्वेचे नावी आमे
Yeah.
की टेन्शनार म्हटल्यार सगळे खंय आसा विनोदनेश विनोद ठीक आहे एक आणि अगे हक्की ओके हवे या भुरग्यांक हांवें आतां पयला म्हणल्यार जमीन खासान कामां करतात रे नवऱ्याचे उलोवप चालले एक राऊंड वरती आले गे आज तुझ्या सगळ्यात ज्या सगळ्या भुरग्यांक राऊंड अप करून आसा एक मार्च करून आसा अरे रेडी येस सेकंड लाईन करा म्हणा मेक वन लाईन सेकंड लाईन कम फॉरवर्ड येस लाईन करा म्हणा सेकंड लाईन Is a modern way we
आणि हंगासर तुम्ही हरियतली मोठ्या संख्येने आयल्यात आमच्या कुटुंबाला संतोषान वाटून येसा.
मदर पेज हांव देव रेमर म्हणटा फादर विल्सन आनी तशेंच हांगा सर आसा धर्म भयणी तुमच्या अमोल वेळ आमचे संगीत तुमी ग्रसिला तुमकां हांव देव रेमर म्हणटा आनी अशें कुटुंबाचे घरी सदासून तुमी सहकार्य खरेंतल्यान हांव एका सुत्रांत देव रेमर म्हणटा आनी हांगा सर आसा आमचो अंकल पीटर डेरी रॉड्रिगस यूट्यूब हा जो फामाद जाला ते एक ताणें बी सावन म्हणून हांवें घेतला तसो पासून हांवें हांव शेतास डिपार्टयला कित्याक आमच्या आग्राची खंयसर आसल्यारय हांगासर जावचे सगळे कार्य तो चित्रण करता आनी सगळ्या संसाराक फॉर्म करे तो पळयता कार्य फॉर्म फोटोसाचे दुखाचे खंयचे जाल्यारय आमकां खबर मेळटा आनी हाचे द्वारे ताचें हें बी सावन बरें काम तो मंडळ सुवार्थाक बरो घडत करता ताकाय हांव बरें मागतां बरी भलायकी हांव मागतां तशेंच आज हांगासर आमच्या आनीन भलायकी मागल्या जेसेता तिकाय हांव बरें मागतां आनी बरें नासल्यान आमची भुरगीं काल राती बारा वरां वचून प्रॅक्टीस कर आनी आयज तो संतोश तांणी दोडतो केला शांती आनी विनोदाची नांवय तांकांय हांव बरें मागतां तांकां हांव मुखार आपयता हांगासर नाच केल्ल्यान विनोद आनी शांती तांकां लांची काडी उरया तांकां तुमच्या सगळे तुम्ही कसे
Ooh.